भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बोडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. आपले सोम्याची साकन तुज्या शब्दा प्रमाणे मुझे तैनसाव. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फाव जावचे खातीर प्रार्थुया. हे सोम्या बोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशें सता आनी सदा सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशें सता आनी सदा सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशें सता आनी सदा सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी सलय आमेन. सरल्या बावर्त्यां पासत मागणें. ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमीच्या रसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो आंकवार मोरयेतावन जल्मलो पोन्स पिलाता ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसाणे कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीन तशें सदा आनी सदां सर्वता. आमेन. आनंदाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर, स्वामी जेजू जिवंत जाता. आमच्या अपराधा खातीर देवा बापान जेजूक मरणा आदीन केल्लो आनी आमकां नितीवंत करचे खातीर ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो. क्रिस्त जिवंत जावंक ना जाल्यार आमचो भावार्थ व्यर्थ आनी आमी आजुनूय आमच्या पातकांतच आसाव. पूण क्रिस्त खरोच जिवंत जाला. मरण पावल्ल्यांतलें प्रथम फळ तो म्हणटा सांव पावल. जेजूचें जिवंतपण आमच्या भावार्थाची बुन्याद. जेजू सारकी जिणी जियोवन जेजूचो पाटलाव करतल्यांकी मेळचें इनाम हेंच. कुडीच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी सासणाच्या जिविताक आमी राखून आसाव. जेजूच्या कुर्सा मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां नवें जिवीत लाभलां आनी पातका वरवीं दांपल्ली सर्गीची दारां परत उगडल्यात. जेजूच्या जिवंतपणा विणें आमचो भावार्थ व्यर्थ आनी आमच्या जिणयेचो शेवट अस्पश्ट. देखून जर क्रिस्तांतय आमी जियेताव आनी मरताव तर आमी खंडीत जावन ताचे सोवे नव्या जिविताक उठताव आनी ताचे संगी आमी रासवट चलयताव. पवित्र स्नाना वरवीं जेजूच्या मरणा आनी जिवंतपणांत आमी वांटेली जाता, पूण पातकां आनी सासण मरणांत आमी सुटोंक. अशें ह्या संवसारी राटावळी मदें आमची दिश्ट सर्गाक उबारून आमी दिसपडतें पेसाडूंक जाय. जिवन जेजूक आमच्या जिविताचें केंद्र करया, ताचेर पातयेवन आमचें जिवीत रुपीत करया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर सोमी जेजू सर्गार चडटा. जेजू जिवंत जावन 40 दीस पर्यंत तो शिसांक दिश्टीक पडतस तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यंत आपोवन व्हरून गेलो. ते आपले हात उबारून आपल्या शिसांक आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे थावन मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबारून व्हेलो. दोग देवदूत शिसांक दिश्टीक पडले आनी अशें म्हणाले, हो तुमचे मदलो वयर उखलून व्हेला तो जेजू, जसो तुमी ताका सर्गाक सोडून वेतना पळयला तसोच परत्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. हो आमच्या भावार्थाचो गुट. जेजू आमच्या पातकां खातीर मेलो तर आमी ताच्या सोडवण्याच्या संतोशान जियेवया. जेजू जिवन जावन सर्गार बापाच्या उजवेशी बसला, ताका आमी आराधन करया. जेजू परत्यान महिमेन येतलो तर ताच्या येण्याक भरवशान अत्रेगान रावया. जैतवंत जाल्लो जेजू जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची झडती करूंक परत येतलो, देखून आमी ताच्या दुसऱ्या येण्याक अत्रेगान राखून रावंक जाय. तोवळ पर्यंत आमी ताचे थंय ताचें राज ह्या संवसारांत परगटूंक जाय आनी ताच्यो साक्षी जावन जियोवंक जाय. अनंत बरी अंकवार मरये, जशें सोमी तुजे संगता आसा तशें तो आमच्याय संगता आसा म्हणल्या भावार्थाच्या धैर्यान जियोवंक आमकां फावो कर मये. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरये, कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी। आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशी सदा आनी सदां सर्वता। आमेन। ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। तिसरो मिस्तेर पवित्र आत्मो आंकवार मोरयेचेर आनी आपोस्तलांचेर देंवता। म्हज्या बापान बसयिल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो, पूण सर्गीत हांव येवच्या सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शहरांतूच रावत जाय म्हूण जेजून आपोस्तलांक सांगिल्ल्या प्रमाणे जेजू जिवन जातस 50व्या दिसा म्हणजे पेंतेकोस्ता दिसा ताणें मोरये संगी मागण्यार आसल्या आपल्या शिसांचेर पवित्र आत्मो धाडलो। पवित्र आत्म्याची सकत दाखोवंक जड वाऱ्याचो आवाज जालो। ताणें दिवची दैवीक मोगाची आनी ताच्या सक्तेची देणी दाखोवन उज्या सारको जिबो दिसल्यो आनी त्या परक्या भासांनी उलोवंक लागले। पवित्र आत्म्यान दिवच्या धैर्यान संतोषान आनी बुजवणेन ते भरले। त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं आमी जियेता देखून पवित्र आत्म्याचें मन दुखयनासता ताच्या प्रेरणा प्रमाणे चलोवया आनी ताणें दिवच्या बुजवणेंत आमी संतोष पावया। पवित्र आत्मो देवान पवित्र सभेक दिल्लें वर्तें देणें। आमचे थंय वस्ती करचो पवित्र आत्मो आमकां धैर्यान भरता। तो आमच्या कुटुंबांत आमच्या संगी आसा आनी आमी जेजूची सुवार्ता जियोवंक आनी परगटोवंक तो आमकां जागयता। तो आमचो अस्कतकायेंत आमकां घटाय दिता, ताच्या साथ देण्यांनी आमकां भरता आनी आमी आत्मीक रितीर फळाबरीत जावंक आमकां तो आदार दिता। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन। ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय। चवथो मिस्तेर अंकवार मोरयेक कुडी आत्म्या समेत सर्गार घेतात। मोरयेचें स्वर्गावरान सर्ग आमच्या जिणेचो शेवट म्हणलें सत परगटता आनी त्या बरवशान आमी ह्या संवसारांत जियेवंक आमकां उलो दिता। देवान मोरयेक पातकाच्या कथांतली राखली आनी तिच्या संवसारी पयना उपरांत कुडी आत्म्या सवें तिका सर्गाक वेचें भाग फावो केलें। सोडवणेच्या चारित्रेंत मोरयेचो पात्र विशेश आनी विशिश्ट, तिचो भावार्थ गुंड, देवाची कुशी करूंक तिचें सदान अगणीत, देखून देव तिका मेसवालो आनी तिका ताणें कुडी आत्म्या समेत सर्गाक व्हेलें। अशें जंय जेजू आसा थंय तिकाय वेचें भाग फावो केलें। देवान मोरयेक कुडी आत्म्या सवें सर्गाक व्हेल्ल्या पासत आमी देवाक वाखाणया। सर्गार आसची आमची माय आमकां तिचे सशीन येवंक प्रेरण जावं। सर्ग आमच्या जिणेचो शेवट तशें आसता ह्या 4 दिसांच्या संवसारांत यात्रेका परी जियेवया आनी आमच्या मरणा उपरांत सर्गींचें सूख भोगोवंक अत्रेगया। आमची कूड पवित्र पवित्र स्नाना वरवीं आमी देवाची मंदिरां जाल्या, तर आमचे आनी हेरांच्या कुडीक गौरव दिवया आनी आमच्या कुडीच्या जिवंतपणाक विश्वासान रावया। हे दिशेन सर्गींची आमची माय आमकां प्रेरण जावं। आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशी सदा आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर आंकवार मरयेक सर्गा संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात. हें जातच कोणाच्यानच मेजूंक जायना तितलो व्हड एक लोकांचो हांवें देखलो. तांतू सर्व देसा भासांचो आनी जाती कातींचो लोक आसलो. तो लोक धवे न्हेसोन आनी आपल्या हातांनी खाजरा ताळे घेवन शिंयासणां आनी शेळये समोर उबो आसलो आनी व्हडा ताळ्यान बोब मारून म्हणटालो, तारण शिंयासणार बसलेल्या आमच्या देवातावन, तारण शेळयांतावन. शिंयासणा भोंवती मालगड्या आनी चार जिव्या भोंवती उबे आसले समेस्त देवदूत शिंयासणा समोर साश्टांग सरपडले आनी देवाक आराधन करून म्हणाले, वयते आशिर्वाद आनी महिमा, जाणवाय आनी उपकार स्तुती, मान आनी पदवी आनी बळ आमच्या देवाक सासणाच्या सासणाक. तेदवा अंतराळी एक व्हड खुणा दिश्टीक पडली. एक स्त्री सुर्यो न्हेसलेली, तिच्या पांया तळा चंद्र आनी तिच्या मस्तकार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आज सर्गीतावन मरी आमची माय ती आमचे पासत देवा बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या लागीं विनंती करता आनी आमच्या कुटुंबाचेर देवाची बेसांवां मागता. तर मरयेक आमच्या कुटुंबाची राणी म्हूण स्विकार करया आनी सर्गार तिचे संगी देवाची स्तुती करूंक आमकां फावो कर म्हूण तिचे लागीं खालतेपणी मागया. तशेंच आमच्या कुटुंबान ती देवा करसूनचें बरें मन आमचें तें रुपीत करूंक तिचें आदर्श आमी घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काडी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले येसू तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काडी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले येसू तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काडी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले येसू तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काडी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले येसू तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काडी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले येसू तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काडी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले येसू तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काडी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेसत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारताव, आमी परदेशी येवेची बाळकां ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता, अस्कार उस्कार सोन आमी तुका रुदान करताव, तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर, क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फाव जावचे खातीर. सोम्या काकुळतामची कर, सोम्या काकुळतामची कर, क्रिस्ता काकुळतामची कर, क्रिस्ता काकुळतामची कर, सोम्या काकुळतामची कर, सोम्या काकुळतामची कर, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां, क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर, देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर, देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर, शांतिसीमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतामची कर. भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनाती कर, भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर, भाग्यवंती आंकवारींचे आंकवारी आमा पासत विनाती कर, क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनाती कर, पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनाती कर, देव कृपेचे माये आमा पासत विनाती कर, भोव नितळी माये आमा पासत विनाती कर, खत नातल्ले माये आमा पासत विनाती कर, आपुट्ट माये आमा पासत विनाती कर, मोगा पात्र माये आमा पासत विनाती कर, विचित्र माये आमा पासत विनाती कर, सुबोधिनी माये आमा पासत विनाती कर, रसनाराचे माये आमा पासत विनाती कर, सडवणदाराचे माये आमा पासत पासत विनाती कर। भोवशाणी आंकवारी आमा पासत विनाती कर। माना पात्र आंकवारी आमा पासत विनाती कर। परगटूंक फावो जाल्ले आंकवारी आमा पासत विनाती कर। पदवेदार आंकवारी आमा पासत विनाती कर। दयाळी आंकवारी आमा पासत विनाती कर। विश्वासी आंकवारी आमा पासत विनाती कर। नीतीच्या आरशा आमा पासत विनाती कर। जाणवायेच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर। आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनाती कर। आत्मीक पलंगणा आमा पासत विनाती कर। मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आमा पासत विनाती कर। भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आमा पासत विनाती कर। गुप्त गुलोबा आमा पासत विनाती कर। दाविदाच्या बुरजा आमा पासत विनाती कर। दाडियाच्या बुरजा आमा पासत विनाती कर। सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर। सोल्याच्या आरका आमा पासत विनाती कर। सर्गींच्या दारवाट्या आमा पासत विनाती कर। फांत्याफाराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनाती कर। पिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनाती कर। पातक्यांच्या आश्र्या आमा पासत विनाती कर। दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनाती कर। क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर। बोडव्यांचे राणये आमा पासत विनाती कर। पात्रियार्कांचे राणये आमा पासत विनाती कर। प्रवादींचे राणये आमा पासत विनाती कर। अपोस्तलांचे राणये आमा पासत विनाती कर। मार्तीरांचे राणये आमा पासत विनाती कर। आंकवारींचे राणये आमा पासत विनाती कर। समेसांता भक्तांचे राणये आमा पासत विनाती कर। सैंबाच्या कथावीण गर्भी सांबावल्ले राणये आमा पासत विनाती कर। सर्गी घेतल्ले राणये आमा पासत विनाती कर। भोव पवित्र रोजारीचे राणये आमा पासत विनाती कर। कुटुंबाचे राणये आमा पासत विनाती कर। समाधानाचे राणये आमा पासत विनाती कर। देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले बोगोस आमकां येसोम्या। देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले दयेन आयक आमकां येसोम्या। देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले काकूळत आमची कर। तुजे ससायखाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येता आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार। आनंद भरीत आनी सदैवी आंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया। ये देवा तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला। भाग्यवंत आंकवार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बासयल्ले आमी जोडीशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन। आतां आमी देवाचें उतार आयकुया। सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 1 वाक्य 1 तावन 20 आनी 1। भोव मानेस्त थियोफिला, आमचे मदें घडोवन आयिल्ल्या संगतीची एक वर्दी सुरुतावन त्यो स्वता पळयल्ल्यांनी आनी सुवार्ता परगट केल्ल्यांनी आमकां सांगून दिल्ले प्रमाणे बरोवंक हाचे आदीं साबारांनी प्रयत्न केल्ले आसा। देखून हे मानेस्ता ह्यो सर्व संगती मुळांतावन सत्रायन समजून घेतास त्यो एक मांडावळीन तुका बरोवंक हांवें कुशिवेली। हाचे वरवीं तुका तोंडभाशी मेळिल्ली शिकोवन सत म्हूण तुका कळीत जातलें। उपरांत जेजू पवित्र आत्म्याचे सक्तेन बरोवन गालिलियाक पाटी आयलो। ताचे विशयांतली कोबार भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांनी गाजली। तो तांच्या सिनागोगांनी शिकयत गेलो आनी सोमेस्तां ताका नावाडूंक लागली। अशें आसतना जेजू नजरेताक आयलो थंय तो ल्हान व्हड जालो। आपले संवये प्रमाणे साबाताच्या दिसा तो सिनागोगांत भितर सरलो। थंय तो पवित्र पुस्तक वाचूंक उबो रावतास ताका इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकाचो कवळो हाडून दिलो। तो ताणें सोडयतना अशें बरोवन आसलेलें ताका वाचूंक मेळ्ळें. देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदेंत आसल्ल्यांक सुटका, कुरड्यांक दिश्ट, दनसितल्यांक सवकासाय बसोवंक आनी सरेस्परान दया माया दाखोवचें वरास पासारूंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला. वाचून जातास पुस्तक कोवळ्ण सिनागोगाच्या पेद्या लागीं ताणें पाटीन दिलें आनी तो बसलो. थंय आसलेल्या सुमेस्तांचे दोळे ताचेर कोनसोन आसता तो तांचे लागीं म्हणालो, आत्तां तुमी आयकल्लें हें पवित्र पुस्तकाचें वचन आयच्या दिसा खरें जालें. देवाचें उतार हें. आयच्या दिसा आमकां दोडो संभ्रम. आमकां क्रिस्तांवांक हर एक आयतार सोम्याचो दीस. दीस हो आयचो सोम्यान केल्लो संतोश आनी उल्हास आमी पावया. तशेंच भारतीय पवित्र सभेक हो परजराजाचो दीस. 175 वर्सां आदीं प्रजाप्रभुत्व संविधान स्विकार करून लोकांचें आडळतें कार्यरुपी हाडिल्लो दीस. सोम्याच्या उतरा प्रकार देवाचें देवाक दिचें, रायाचें रायाक दिचें. परण्या सोल्ल्यांत प्रवादी एजराच्या काळार उरिल्ले विंचून काडिल्ले परचेक देवाचें उतर प्रगट करूंक देवाक आनी ताच्या सेवेक अर्पिलें. विंचून काडिल्ल्या परजेन आमेन म्हणून तांची जबाबदारी स्विकार केली. आयच्या वांजेलांत जेजू मेसिया जावन सर्गी बापान ताका दिल्ली जबाबदारी स्विकार करता. तो सर्व परजेक देवाची बरी खबर कोण तांची मनां आनी काळजां देवा थंय खंचोवन जियेतात ती देवाची परसा. चरित्रेंत साबार तत्वां आमचे मदें आयिल्लीं आसात. पयलें कॅपिटलिझम. तें सांगता जें कितें तुजें तें तुजें, हेरांक दिनाका. दुसरें कम्युनिझम. कितें तुजें तें तुजें न्हय, तें सरकाराचें, सरकाराक पावीत कर, सांगाता जियेवया. तिसरें क्रिस्तांव धर्माचें तत्व कितें तें पेल्याचें, एकामेका वांटून जियेवया, एकामेका माया मोगान वांटून जियेवचें हें पवित्र सभेचें आदर्श. हे वरवीं आमी समाजीक क्रिस्तांवपणाचो आरसो जावन जियेता. अब्राहम लिंकन अमेरिकाचो अध्यक्ष जातना परजेक सांगिल्लें आसा, परजे राज लोकां खातीर, लोकां मारिफात, लोकां संगी चलोवचो सरकार. जॉन कॅनडी आपलें अध्यक्षपण आरंभ करतना म्हणालो, सरकार तुमकां कितें दिता म्हूण विचारिनाकात, तुमी सरकाराक कितें दिवंक खुशी व्हरतात तें विचारा. भाग्यवंत कुटुंबाक मागणें. भोवमान फावो जाल्ल्या भाग्यवंत कुटुंबा, तूं जावन आसाय आदर्श संवसाराच्या सर्व कुटुंबांक. मोगाळा जेजू क्रिस्ता, ह्या संवसारांत मोरयेचो आनी जुजेचो भुरगो जावन नजरेतांतल्या भाग्यवंत कुटुंबांत तूं जियेलोय. तुज्या माय बापाक विधेय जावन चल्लोय आनी सर रितींनी तांच्या उतरांक खालतीमान घाली. अशें तूं मोरयेच्या आनी जुजेच्या आश्र्याकाल देवाक आनी मनशाक मानवा सारकें प्रायेन, कुडीन, आत्म्यान आनी जनवायेन वाडोवन आयलोय. मोगाळी मोरये, तुवें पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन जेजूक जल्म दिलोय आनी मोगान ताका वागयलोय. देवाची खुशी सदांच तुज्या जिवितान जारी दवरून जेजूक ताच्या मुखल्या मिसावांक तयार केलें. सांत जुजे बापा, तुवें जेजू बळकाक हेरोदीच्या दावलेंतलो राखलोय. सुताराचें काम कर मोरयेक आनी जेजूक पोसलें. जेजुकी तें काम शिकोवन दिसपडतो ग्रास जोडूंक वाट दाखयली. मोरयेच्या आनी जेजूच्या हुस्क्यार प्राण सोडून देवान तुका दिल्लें मिसांव सांपयलें. आमकांय सर विघ्नां अणवारांतली राखून व्हर. नितीवंत आनी प्रामाणीकपणान आमचो दिसपडतो ग्रास जोडूंक कुमोक कर. जेजू मरी जुजे हे भाग्यवंत कुटुंबां, तुमचे परी आमचें कुटुंब भाग्यवंत जावं दी म्हूण मागता. तुमी आमकां फावो केल्ल्या कुटुंबा खातीर आमी अर्गां दिता आनी आमचें कुटुंब तुमचे जतनेकाल समर्पण दिता. आमचे अत्रेक सूख दूख कश्ट आनी वावर तुमकां भेटयता. आमच्या आनी संवसारांतल्या सर्व कुटुंबाचेर भाग्यवंत कुटुंबाचो आशिर्वाद देवोन दी. कुटुंबांतलें हर एक भुरगें जेजू बरी बऱ्या गुणांनी फुलोवन येवन दी. शारिरीक, आध्यात्मीक आनी मानसीक रितीर ताची वाडावळ जावन दी. तांची तालेंतां तुज्या राजा खातीर आनी हेराच्या सेवे खातीर उपयोग जावन दी. हर एक आवय मोरये परी कुटुंबाचो दिवो जावन दी आनी हर एक बापय जुजे बरी कुटुंबाचो खांबो जावन दी. हे भाग्यवंत कुटुंबा, तूं आमच्या घरांत वस्ती कर. आमकां सदांच देवाची खुशी करूंक शिकय आनी आमचें कुटुंब तुज्या कुटुंबा सारकें भाग्यवंत कर. आमेन. बापसाहेबाच्या इराद्या खातीर सर्व आमी आतां सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसा वेळी सबार आनी मागोवंक तांची तेसांवां आमकां धाडून दिल्यात. ती सर्व तेसांवां मरिये माये द्वारी आमी आतां सर्वेस्पराक समर्पिया. सर्वांच्या कुटुंबांत आसचे कश्ट सर्व सर्वेस्पर आपल्या वर्त्या काकुळतीन ते मायक करून दी. सर्वांक बेसावांनी भरून दी म्हूण मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसाच्या भक्तीपणान सहभागी जावच्या सर्व कुटुंबा खातीर आमी आतां प्रत्येक तरान मागया. मरी माय, जेजू आनी सांजुजे त्या कुटुंबांत वस्ती करून दीत, त्या कुटुंबांत निरंतर सुख शांती समाधान रास करून दी म्हूण मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, सुमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. भाग्यवंत कुटुंबा, बेसांव आमचेर घाल, सलोंच्या कामी देवाचे कुशे खाल, शिकय तूं आमकां भागी तुजी साल, वायटा विघ्नांतले राख आमकां सदां काल. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय, जुजे तूं आमकां जाय, मागता तुमची ससाय. जेजू तूं आमचो राय, मोरये तूं आमची माय, जुजे तूं आमकां जाय, मागता तुमची ससाय. मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी, आशिर्वाद देव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली, बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.